पंढरनाथ दामोदर लोटलीकार मडगांवचो आनी आतां म्हज्या कवितेचें नांव यात्रा. खूब कडेन भोंवडी यात्रा हांवें केल्ली आसा. खूब कडेन भोंवडी यात्रा हांवें केल्ली आसा. कितलेच सोबीत सुंदर गांव आनी एका परस एक मनीस पळयल्ले आसा. कितलेच सोबीत सुंदर गांव आनी एका परस एक मनीस पळयल्ले आसा. पूण म्हज्या गांवांत हांव आसा थंयच बरो आसा. म्हज्या गांवांत हांव आसा थंयच बरो आसा. गर्देंत बोवाळांत जीव म्हजो फुगार जाता. गर्देंत बोवाळांत जीव म्हजो फुगार जाता. हांव आसा थंय मेकळो वारो तरी उलोवपी आसा. हांव आसा थंय मेकळो वारो तरी उलोवपी आसा. माये स्पर्शान नितळ वारो मोग हांगा उक्तावंक आसा. माये स्पर्शान नितळ वारो मोग हांगा उक्तावंक आसा. देखून हांव आसा थंयच बरो आसा. हांव आसा थंयच बरो आसा. जंय नसती गर्दी बोवाळटा, गांवांतल्यो गजाली टवाळटा, एकलो दुसऱ्याक धुकळटा, थंय आंगार कितें ना कितें तरी उसळटा, ते परस शीम वळखून हांव आसा थंयच बरो आसा. शीम वळखून हांव आसा थंयच बरो आसा. शांतिकाय धादोसकायेक लयता. शांतिकाय धादोसकायेक लयता. देवाची मिलाग्र दाखयता. देवाची मिलाग्र दाखयता. खूब कितें शिकयता. देखून म्हाका आतां दिसपाक लागलां, बोवाळ आसा थंय गावप ना. बोवाळ आसा थंय गावप ना. हे फुडें खंयच्या खंय गितांक भावना ओतप ना. खंयच्या खंय गितांक भावना ओतप ना. काळजांतल्यो वेदना. काळजांतल्यो वेदना. हेच पासत एक एक व्यथा गोमटेक म्हज्या रेवाडो घालता. एक एक व्यथा गोमटेक म्हज्या रेवाडो घालता आनी भोवन भोवन याद दिता, हांव आसा थंयच बरो आसा. हांव आसा थंयच बरो आसा. देव बरें करूं.